दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रानये उल्हास पाव. हालेलुया कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. हालेलुया तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला. हालेलुया आमा पासत देवा लागीं माग. हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मरये. हालेलुया कित्याक सोमी कोरोसू जिवन जाला. हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकार मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो. अंकवार मरयेतावन जल्मालो. पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण ससन्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवन जाता. जेजूक कुर्साच्या मरणा मुखांतर नाश करूंक जुदेव मुखेल्यांनी योजन केल्लें आनी तांतूं ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवनपणा वरवीं तांचें योजन निर्फळ जालें. कित्याक जेजूच्या जिवनपणा वरवीं जेजून ससनाक मरणाक नाश केलें आनी ससनाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें. अशें ताचें जिवनपण नव्या जिविताचो दरवटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपुल्लीं सर्गींचीं दारां परत उगडल्यात.
जेजूच्या जिवंतपणाविने आमचो भावार्थ व्यर्थ आणि आमच्या जिनियसो शेवटो अस्पष्ट. देखून जर क्रिस्तातय आमी जियेताव आनी मरताव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोवे नव्या जिविताक उठताव आनी ताचे संगी राजवट चलयताव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जाताव. पूण पातकां आनी सासान मरणांतावन आमी सुटोंक अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय. तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारां जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार सरता. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गाक चडलो आनी आमच्या पासत विनंती करूंक सर्गी बापाच्या उजव्याक बसला. जेजूचो सर्गा प्रवेश ताच्या मिसावांचे जैत आनी मनशा कुळांतय देवाचो मोग परगडटा. जैतेवन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झरती करूंक परत येतालो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेग्यान राखून रावूंक जाय.
तवळपर्यंत आमी ताचे राज ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोंक जाय. जेजूचो सर्गा प्रवेश पवित्र सभेची चरित्र आरंभ करता आनी आमी ताचे मिसांव मुखार व्हरूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पवित्र स्नान घेतिल्ल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता परगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. देखून आमच्या कुटुंबांतून आमी ताची सुवार्ता परगटूंक आनी जियोंक आरंभ करूंक जाय. आनी उपरांत आमच्या परिसरांत आमच्या आदर्श जिणये मुखांत्र ताका साक्ष दिवंक जाय. तर आमच्या पवित्र स्नाना मुखांत्र आमकां लाबिल्ले आपोवणे आनी मिसांव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो धर्मदूतांचेर देंवता. सरकार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बसयल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा तो आंवकार मरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली बसवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा जल्मोन आयली. पवित्र आत्म्याच्या येण्यान धर्मदूत दैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें साबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवंदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें.
पवित्रात्मो आज पवित्र सभेंत तसो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्रात्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणे. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्रात्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोंक आनी परगटूंक आमकां सागयता. तो आमच्या अस्खतकायेंत आमकां घटाय दिता. ताच्या 7 देन्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरी जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडन आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकाशूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भरून आमी जेजूच्या सुवार्तेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पंतान पंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, अंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सरगार घेतात. मोरयेचे स्वर्गावरण सर्ग आमचे जिणयेचो शेवट म्हणले सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मोरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैणा उपरांत कुडी आत्म्या सवे तिका सरगार वेचे भाग फावो केले.
सडवणेचे चरित्रेंत मरियेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड. देवाची खुशी करूंक तिचे साधन अगणित. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेली. अशें जंय जेजू आसा थंय वेचे भाग तिकाय फावो केले. देवान मरिये कुडी आत्म्या सवे सर्गार व्हेल्ल्या पासून आमी देवाक वाखणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमचे जिणेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचे सूख भोगूंक अत्रेक या. आमची कूड पवित्र. पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्यांव. तर आमचे आनी हेरांचे कुडीक मान दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी. यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर अंकुर मरियेक सर्गा संवसाराचेर रानी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्ल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगूंक म्हणून रचल्यान. देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचे सूख भोगूंक आयतीन जावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात. आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात.
सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत संता भक्ता आणि धर्मदूता संगी मोरी आमची माय सोपता. देवपुताची आवय सावन सोडवण्याच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्गा संसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोष पावोंक जाय आनी सर्गी राजान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनाती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसांवां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवाक हरसूंचें बरें म्हूण आमचे ते रुपीत करूंक तिचे आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणी काकुळतीचे माये. नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा. तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती
आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मोरये. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सौम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळ तामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळ तामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळ तामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. काकुळ तामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकुळ तामची कर. देवा पवित्रात्म्या. काकुळ तामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा. काकुळ तामची कर. भाग्यवंती मोरये. आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. बोव नितळी माये. आम्हा पासून विनाती कर. कतनातले माये. आम्हा पासून विनाती कर. अपूट माये. आम्हा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. विचित्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये. आम्हा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. सोडवंदाराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. बोशनी अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. माना पात्र अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. परगटोंक फावसले अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. दयाळी अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आम्हा पासून विनाती कर. सन्वयाच्या सिंहासना. आम्हा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आम्हा पासून विनाती कर. आत्मिक फलंगना. आम्हा पासून विनाती कर. मान फावसल्या फलंगना. आम्हा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आम्हा पासून विनाती कर. गुप्त गुलोबा. आम्हा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा. आम्हा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा. आम्हा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आम्हा पासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आम्हा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा. आम्हा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आम्हा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया. आम्हा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आम्हा पासून विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. आपोस्तलांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. अंकुवारींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गींग घेतले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. बोगस आमकां ये सौम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. दयेन आयक आमकां ये सौम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. काकुळ तामची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव. आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका. पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना
तांतू वाटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वाक्य 40 आनी 4 तावन 50. जेजू त्यावेळी व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, जो कोण म्हाका सतमंता तो म्हाका सतमनचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सतमंता. जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयल्ल्याक देखता. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयलां. देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरचो ना. कोणी म्हजी उतरां आयकून ती पाळिना जायत जाल्यार हांव ताची नीत करिना. कारण संवसाराची नीत करूंक हांव येवंक ना, संवसार बाचाव करूंक म्हूण हांव आयलां. म्हाका इन्कार करन म्हजे उतार मानून घेतिल्ल्यांची नीत करतलो एकलो आसा. हांवें उसारलेले उतार निमान्य दिसा ताची नीत करतले. कित्याक म्हजे सक्ती हांव कांय उलयना. हांवें कितें सांगिजय आनी कितें उलयजय तें म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हाका फर्मायलां. ताचें फर्मान म्हळ्यार सासणीक जिवीत म्हूण हांव साना. देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयतां. देवाचें उतार हें. जेजू जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत. देवाचें नांव वाट, सत आनी जिवीत. आनी देवाची नांवां ती जेजूची नांवांय. ह्या नांवा विशांत सांतांचो नियाळ ह्या परी आसा. सांत आगोस्तीन सांगता, समी मनशा सैमान आमची वाट, ताच्या दैवीक सैमान तो आमचे सत, ताच्या दैवीक आनी मनशा सैमान तो आमचे जिवीत. अलेक्सांद्रियाचो सांत सिरील सांगता, क्रिस्त आमकां वाट दाखयता मात्र न्हय तोच आमची वाट. तो सत उलयता मात्र न्हय तोच आमचे सत. तो आमकां जिवीत दिता मात्र न्हय तोच आमचे जिवीत. सांत थॉमास अक्विनास सांगता, तो आमची वाट कित्याक तो आमकां बापा सरशी व्हरता. तो आमची वाट कित्याक तो आमच्या जिविताचे फटकीरपण पयस करता. तो आमचे जिवीत कित्याक तो मरण नाश करता. सांत ग्रेगरी वर्तो सांगता, कोण क्रिस्ता संगी चलता तो काळोखान समकाना. कित्याक समी आमची वाट उजवाडा कुशीन व्हरची. तो आमकां सताच्या वाटेन जिविताच्या वाटेक बापा सरशी आपोवन व्हरता. सांत सुजेक बुधवाराचे मागणे. ए भाग्यवंता सुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुजे विनतीचे पदवे खातीर आनी तुज्या अपुरबायेच्या शकायपणा खातीर मान आनी मोग फावसल्ल्या आपलो पस्को बाप जावन विंचून काडलेल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडलेले मरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर म्हज्या वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयेनेचो पालाक म्हूण विंचून काडटां. आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिरनिचेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आशिरा भितर म्हाका कान घे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागतां. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमक कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनाती कर आनी भोवकन म्हजे मरणाच्या तनेर काळनासतना म्हाका बुजोन आनी बोळ दी. हे अंकुराच्या राखण्या आनी बापा भाग्यवन सुसे, जेजू क्रिस्ताक त्याच कथाविणपणाक आनी मोरयेक अंकुरीचे अंकुरीक तुज्या विश्वासी राखण्या काल घेवंक तूं फावसलय. ह्या तुज्या प्रिती मोगाच्या जेजूक आनी मोरयेक मुखार घालन तुजे कडेन मागता आनी परतता. सर्व नितळ्यांतलो म्हाका राखून निर्मळ मनान, नितळ काळजान आनी निश्कळ कुडीन जेजूची आनी मोरयेची सदांकाल सर्व निश्कळपणान सेवा करूंक म्हाका फावो कर. हे भाग्यवंता सुजे, जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातान तुवें प्राण केलोय. म्हजे जिणयेक मरणाची मोर पडटना हे भाग्यवन बापा, जेजूक आनी मोरयेक सांगाताकान घेवन म्हज्या कुमकेक ये आनी जोड दी म्हाका त्या वेळार हांवें मागची एकच बुजोवन तांच्या पवित्र हातांत प्राण करची. तुमच्या पवित्र हातांत जिणयेंत आनी मरणांत हे जेजू मोरये सुजे
म्हजो आत्मो ओपून दिता आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व त्या सवां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये भाग्यवंता सुसे, देव मायेच्या पोती, सर्गींच्या सोबीत फुला, पदवेदार शरोती, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका. ए भाग्यवंता जुसे, क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्ल्यान जातूं बापय भोगता, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका. ए भाग्यवंता जुसे, देव कुटुंबाच्या धन्या, विस्नार देनी बेसावा, वांटून धाड तूं आमकां, जुजे बापा पाव तूं म्हाका, जुजे बापा पाव तूं म्हाका,
जुसे बापा पावतू म्हाका जुसे बापा पावतू म्हाका मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत गोरसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. दिव्यवाणी